like, subscribe, and get notified. In today's generation, many young people are struggling with lifestyle-related diseases, and it is becoming increasingly rare for individuals to live beyond 50 years. Meet Shanu Velip, a resident of Vavurla, KPM, who, according to Election Commission records, is 114 years old. Despite his age, he still walks on his own, works in the fields, and performs daily chores at home with ease. According to Shanu, the secret to his long life lies in his simple, natural lifestyle. He has always eaten traditional foods such as rice bhakri, ragi bhakri, forest roots and natural produce jaggery. आम्ही पळयतात की जे आजकालचे जनरेशन आसात, ती नवी पिढी आसा, ती खंय तरी 50 वर्सां काडपाक मुश्कील जाता तेंकां. आनी हेजे फाटलें कारण म्हणल्यार आजकालचे जे केमिकल या जंक फूड हे सगळे जेवण जे आसात हे खंय तरी पयलीं भशेन मेळना. आमी पळयतात की गांवांत जे लोक आसात हे नाचण्याचे तांदळाच्यो गण्याच्यो भाकरी खावन ते दीस काडटात. आनी केन्नाय आमी गेले गांवांक लक्ष मारलें जाल्यार हे गांवाचे लोक जे जाणटे मनीस आसात ते सुद्दां तुमकां शेतांनी काम करतना दिसतले. कारण हेंची जी लायफस्टायल आसा ती खंय तरी डिफरंट आसता आनी तेंची खावप पिवप आसा ते सगळें डिफरंट आसता. आतां हांव आसा वावुर्ला ह्या गांवांक आनी तुमी म्हाज्या सायडीन पळयतात हे जावन आसा शाणू वेळीप. आनी इलेक्शन कमिशनाच्या डेटाच्या प्रमाणे हेंचे जे वय आसा हे 114 वर्सां आसा. आनी खरेंच एक मोठी गजाल आसा. कारण ते म्हणटात की तेणी खंय पयलीं जेवणाक अजुनी पर्यंत ते गण्याच्यो तांदळाच्यो नाशण्याच्यो अश्यो भाकऱ्यो खावन या जेवण जे डेली जे हांगा गांवांनी जाता ते जेवण जेवन आनी हार्ड वर्क करून शेतांनी तेणी हे सगळे तेंचे दीस काडलेले आसा. ते 5 जाण भाव आनी 5 जाणांचो भितर हो व्हडलो भाव आनी तेंचो तो धाकटो भाव आसा तेका 85 वर्सां आनी स्वता शाणू वेळीपाक 5 भुरगे आसा आनी ते वेगवेगळे कामाक वयतात आनी शेताकय काम करतात. आनी तेंचें म्हणणें आसा की सपोज ते जेन्ना बरे ना जाताले तेन्ना ते झाड पाला वखद जी रानांनी मेळटात ती खंय तरी घेवन ते स्वता ट्रिटमेंट करताले. आनी आतां कितें जालां सगळें चेंज जाल्ले कारणान आतां समज कितें जालें जाल्यार ते पयलीं आयुर्वेदीक वखद झाडां पाल्याचें वखद करतात पूण तेणें बरें ना जाल्यार खंय तरी दोतोरागेर वयता अशें तेंचें म्हणणें आसा. आजकाल इलेक्शन कमिशनान बी तेंची खंय तरी सन्मान केल्लो आसा. हालींच जे एक्स डेप्युटी सीएम आसात बाबू कवळेकर तेणी बी तेंचो सन्मान केल्लो आसा. आनी एक बरी गजाल आसा की इतले वयाचेर सुद्दां ते अजून पर्यंत तंदुरुस्त आसात आनी तेंकां पळयलें जाल्यार दिसता की ते आनीकय वर्सां जगतले आनी खंय तरी एक रिकॉर्ड करतले. म्हाजें नांव शाणू वेळीप, वावुर्ला रावता. म्हाका 114. कशें दिसता 114 वर्सां जाल्या तुमकां म्हणून? म्हाका दिसता कितें हांव कितें दिसता म्हाका कांय दिसना. 114 आनी वाडों नाका. म्हाजें नांव मुन्नो शाणू वेळीप, वर्सां 70 आनी बापायची 114. आनी ते पयलीं नाचण्याची भाकरी खाई, आमील खाई आनी तांकां कांयच जायना जाल्लें, अशें बरें उरताले. आनी आतां जेवपार कशें येयला अशें नवीन येयला कांदे बटाट टमाट ते आतां ते खायल्यान तांकां ते आरोग्य बरें जायना. पयलीं कितें कितें खाताले? पयलीं तुगेली मिरसांग, तोरी, कुळीद, ताकळ्या भाजी, तिडया भाजी, सासू भाजी, वाळगी भाजी आनी उसोन्यो, तेजी साकरी आनी नुस्त्याक सुकेले तेजे आयण करताले आमले बरोबर ते तोंडाक कितें खाताले. आनी ते एकूच दवलो जेयल्यार तो पुरो जातालो आमलीन आनी आमटान. आतां तुगेले इतलें शीत गेल्या पासून ते नाका. दोतोर बी कशें? दोतोर तुगेले तांकां व्हडले दसरावडा वयना ते तांतांनी कळना दुखण्या कळना वाये कळना अशी ती झरोप आनी जेवप दोतोरागेर चड वचपाक पडना असो म्हणनासले. आनी अजून निसा मारनासले. आमी दोगू भाव, तो व्हड आनी आमी चौग जाण भाव आहले तेन्ना तो येवार सगळे तो व्हड म्हणटा कितें कितें कोण आमकां घरी न्हू अशें. मागीर आमी चौगो भावान एका जातांनी लग्न सपन जालें अशें. मागीर तो येगळ्ळो जालो. येगळ्ळ्यान वचून तेणी तेगेली चौग जाण भुरगीं आमी धंदो वेव्हार करी
सगळं एका राहून गोरवां बिरवां घेवन पावपाक जोता आमी बांद शेत बांदी रई तो आमी मुखार देवन तो जोता मेर एक काम शेतां काम करपाचो आमी जोता धरपाचे अशें ह्या पद्दतीन आमी धंदो वेव्हार करून खाई एक कडेन आमी सकयल रावून ही कामतां वरय मिसांगो पाको गोंडो सगळें करून आमी एका रावून खाई बरे भाशेन अशें खावप काय ना तेच खावप न्ही तें गोंडे म्हणजे कितें गोंडे खंयचे कांबो रान मारप आहलें तो रान मारून उजगान ते गोंड रोवपा आहलो गोंड रोवन ते किल्लोन तो हें जायी न्हू पोस जायी ती काडी ती काण एका कोण ती बोडोवन ते गोंडी करप आहलें अशें तसो कुळीद घालो कुळीद तुगेलो हे रान हे मोळ कोसलें ते तुगेलें हें करप कुळीद घालप तो काडप तो हाडप खळार हाडून बोडोवन ते कुळीद करप अशें तसोच मिसांग कामत मारलें त्यो मिसांग आयल्यो मिसांग त्यो काडल्यो हाडल्यो सुकोंक घाल्यो त्यो जात त्यो दवरप जात त्यो विकप आसल्यो अशें चवथ वर्स म्हणटा तेगे तो तेर करता आनी ती वर्सां आमकां कळ्ळी अशी आहली आनी ती कळ्ळी नाल्यार ती 5 वर्सां धरली पयलीं ताका बेश्टी इशारा गेल्यार ती जाता ती कळ्ळी म्हणजे ते आतां तुगे हेका येयले तेंगे त्या प्रमाणे त्यान काय आमकां हें दिलें नंबर दिला त्या खातीर आमी म्हणटा ताका 2 वर्स 4 वर्स चड जावपा जाय आमगे इशारान अशें तेगे तें कितें आमी धरलें कितें 115-16 अशें आमगे बना आहलें ती तेंगे हेजेर 114 अशें म्हूण त्यानी हें केलो सत्तर हें केलें न्हू त्यानी शेतकारी ते पुर्तुगेज ते आमगे ते पागली पळय येयी ते येयन नासले ते अशें बाजाराक अशी रावप आमी ते तेन्ना भोंवूय नासले कित्याक तांकां भिवून कळ्ळें ते आर्म बिरपां घेवन भोंवन न्हू हें त्या खातीर आनी तेन्ना भियो आमी तुमी केदें आहले तेन्ना तेन्ना इल्ले आमी सुमरां आहले म्हणटा बायबाजी अशें हें करपाचें तेणी भरपूर इलेक्शन पळयल्या हय तेणी भरपूर पळयल्या ती इलिसांव करपाचें कितें करपाचें कितें वचपाचें Are you coming for Ifi? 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 Ifi is a 9-day international film festival of India where cine enthusiasts come together to celebrate the art of cinema. This year is the 56th edition of it. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.